म्हजें नांव विश्वेश सुरेश नायक. पयलीं सद्या हांव सांग सगळ्याक 92व्या आमच्या वर्धापन दिना निमतान सगळ्याक हुनहुनीत परबीं म्हणटा. तशेंच हे उत्सवाचे आमकां सगळ्याक इतली उत्सुकताय लागलेली आसता की केन्ना येतली आमची नाटकां, केन्ना येतली आमचो उत्सव, केन्ना येतलो. जाणटी म्हण, नेणटी म्हण, सगळे उमेदीन आसता हो उत्सव मनोवपाक. म्हणजे नाटकां आसता आमचे, डांस आसता आनी पयसुल्ले पयसुल्ले आमची सोयरीदायरी आसता, तिवूय येता. सगळी ह्या उत्सवा निमतान सगळीं मेळटा आमकां आनी बरो वातावरण आमचो बरो प्रफुल्लीत, उत्साहीत आसता. आनी दामबाबा कडेन इतलेंच मागणें आसा की अशीच सगळ्यांक उमेदीन दवरुची, सगळ्यांच्या कृपा दृश्टी तुवें दवरुची, सगळ्यांनी येवजिल्लें काम तुवें करून दिवची. खंय भोंवता गुता थंय सगळ्यांक राखचें, सगळ्यांचें बरें करचें, इतलेंच मागता दामबाबा कडेन. सुवातेर 92व्या वार्षिक सत्यनारायण महापुजा तसोच आमचो जो उत्सव, हे उत्सवा खातीर सगल्यांक अभिनंदन, सगळ्यांची सगळ्यांक परबी. आनी हो उत्सव मनयतना आमकां व्हड खोस जाता, कित्याक आमच्या जाणटेल्यांनी हें धरोहर उबें करून दवरलेल्यान आयज आमकां उमेद दिसता हो उत्सव फुडें व्हरपाक आनी आमची धार्मीक जी संस्कृताय आहा ही आमकां प्रगट करपाक. तेन्ना आयज सत्यनारायणा पुजे नंतर आसतले आरती, भजन, महाप्रसाद. अशे तरेन 11, 12, 13 हे 3 दीस कार्यक्रम चलतलो. तेजे नंतर आसतले महाशिवरात्रीचो उत्सव 18 फेब्रुवारी 2023 ह्या दिसा. आनी ही जी माची खास करून आमी आमच्या भुरग्यां खातीर, माणकुल्यां खातीर सांबाळून दवरल्या आनी हांगा सांस्कृतीक कार्यक्रम घडटलो महाशिवरात्रेच्या निमतान, जेणे करून आमचे नवे भुरगे फुडले हे आमचे धरोहर चलोवपा खातीर तयार जातले, हितून इल्लीय आमी दुबाव बाळगिना. आमी एक वर्साचे गॅप घेतले मदें, म्हणजे काम फुडें वयतलें, बट ना, तरी सुद्दां कामाक आमकां निधी अजून खूब तयार करचो आसा. आनी हे निमित्यान परत आमच्या भुरग्यांक आमी उलो मारलो की बाबा, हे वेळार आमी परत सेकेंड टायम सोर्तीक या. आनी भुरग्यांनी तें उतर जिखून धरलें आनी सेकेंड टायम आमी आतां परत सोर्ती घातल्या आनी लोकां मुखार गेल्या. बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी तेजें आबेडतूल जें आसतलें, ड्रॉ जो आसतलो तो गुडी पाडव्याक 22 मार्च 2023 हे दिसा. तेन्ना सगल्यांक तुमकां उलो मारता. अजून आमचे भुरगे विंगड विंगड भागांनी भोंवतात आमचे सोर्ती घेवन. तुमी तुमचें योगदान दिवन तितून आमकां आदार करचो आनी आमच्यो त्यो खोपोवपाक आनी हें फुडलें कार्य जें आहा तुमचो सगल्यांचो आशिर्वादान म्हणटा तशें तुमचे मेरेन, खंयचेय श्रोत्या मेरेन, भक्ता मेरेन जरी तर आमचो मनीस पावलो जाल्यार तांचे फूल थंय पाकळी दिवन आमकां आदार करचो आनी हें देवूळ जाता तितले बेगीन उक्तावण सुवाळे मेरेन हाडपाक आमकां संदी दिवची.